भविष्यान जर लोकांनी सांगलें म्हाका की फुडें सर तूं जाल्यार 100% हांव फुडें सरतलो आनी रिगार्डींग टिकेट जे वेल विशर आसात ते विचार करून सांगतले की वेदर टू BJP, काँग्रेस और MG और आनी खंयचो पक्ष. फुडल्या इलेक्शनाक मांद्रे मतदारसंघात सत्ता कोणाची उरतली, सीट कोणाचे आसतले हो सद्याक चर्चेचो विषय जाल्लो आसा. मात तातूंतल्या तातूंत विधानसभेच्या निवडणुकेक एक नवो उमेदवार मांद्रे मतदारसंघात निवडणूक लढयतलो काय असो प्रश्न आता लोकांक उपरासूंक लागला. असो प्रश्न पडपा फाटलें कारण हे मांद्रेचे आदले सरपंच आनी सद्याचे पंच सदस्य प्रशांत नाईक हांचे विधान जावन आसा. लोकांची कामां जावप म्हत्वाचें आसा. आपल्याक काम करपा जाय देखून लोकांनी जर आपल्याक सांगलें, लोकांनी आपल्याचेर विश्वास दाखयलो जाल्यार आपूण तयार आसा अशें पंच प्रशांत नाईक म्हणटात. मजगती खऱ्यांनीच प्रशांत नाईक निवडणूक लढयतले काय असो प्रश्न आता लोकांक पडला. विधानसभेची निवडणूक लडोवपाचो विचार आसा. पळय तो कसो हा विशय, जेन्ना लोकांक दिसता खंय तरी कामां जातात म्हणून लोक कोणाच्या घरा कडेन येतात, कोणाच्या ऑफिसान येतात किंवा कोणाक मेळपाचो प्रयत्न करतात. आयज मांद्रे मतदारसंघासून जायतो लोक हांगासर येता, मेळटा, लोकांची कामां जर जातात आनी आयज त्या लोकांनी जर मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांनी जर दिसलें की तूं फुडें सर जाल्यार अवश्य हांव फुडें सरतलो आनी म्हाका काम करपाक जाय. कित्याक म्हजे कडेन कॅपेसिटी आसा, कित्याक हांवें म्हाज्या गांवांत जी कितें गोश्टी करपाक जाय आनी जे कितें गोश्टी फुडें घेवन गेल्लो, फॉर एग्जाम्पल मांद्रेचे जे पब्लीक क्रिमोटेरियम म्हाका दिसता कोणीच फुडाकार घेवन आसलो तेन्ना हांवें जो कागदपत्र जो कन्सर्न डिपार्टमेंटाक व्हरपाक जाय आसलो तो हांवें फुडें घेवन गेल्लो. सो म्हाका दिसता आजून आसा तसोच आहा, तेजेर कांय कोणी लक्षय घालूंक ना, ते अजून फायल होल्डार आसा. आतां प्रश्न उरलो म्हाजो, भारतीय जनता पक्षान पार्टी तुमकां तिकीट मेळटली वो ना. सद्या म्हाका तिकीट जाय लोकांची. सद्या हांव प्रत्येक म्हाजी जी टीम आसा त्या प्रत्येक टिमीक घेवन हांव प्रत्येक विलेजीन म्हजो सद्या लोकांचें कार्य, लोकांचें काम करपाचें सद्या हांवें इतलो बिजी आहा भितर. भविष्यान जर लोकांनी सांगलें म्हाका की फुडें सर तूं जाल्यार 100% हांव फुडें सरतलो आनी रिगार्डींग टिकेटा बद्दल अजून कांय विचार करूंक ना. खंयच्याय पार्टीक दिसलें की कॅन्डिडेट निवडून येतलो तेन्ना त्या पार्टी बद्दल जे आमचे जे लोक आसात, जे वेल विशर आसात ते विचार करून सांगतले की वेदर टू BJP, काँग्रेस और MG और आनी खंयचो पक्ष.